सगलो गोंयकार म्हाका दिसता आयज हें समजलेलो आहा की हे जे एक भायर सरता हे धर्माच्या मोगान न्हू, देवाच्या मोगान न्हू, खंयच्या सांताच्या मोगान न्हू, खंयच्या महाराजाच्या मोगान न्हू, पण आपणाचे जो फायदो आहा पॉलिटिकल फायदो, आनी पॉलिटिकल फायदो घेवपाक फकत तांकां डिवायड करपाक जाय आनी द डिविजन करपाक हो आख्खो प्रयत्न चल्लेलो आहा. सगळ्या गोंयकारांक म्हजो सलाम, हिंदुआंक तशेंच कॅथलिकांक तशेंच मुसलमानांक, की आमी असल्या मनशांक जावं आमच्या आमदार मंत्र्यांक आमच्या सरकाराक वो जे कोण फायदो काडपाक सोदता तांकां आमी वी हॅव नॉट अलाउड देम टू पूट दीस आमचे भितर ही झगडी करपाक आमी दिवंक ना. देखून सगळ्या गोंयकारांक म्हजे सलाम आनी सगळ्या गोंयकारांनी चतूर रावचें. इसली हे बेबे एक एकलो वयर चडटा आनी आमचे मदें फुटी घालपाक सोदता तांकां आमी फुटी घालपाक दिवचे ना. आजून आयज आमी ही बसका घेवची पडली. हे सुरू करता आसतना पयलीं तुमकां पत्रकार भावांक भयणांक म्हजो सलाम, कित्याक तुमी आमचो हो ताळो सगळ्याक पावयता आनी सगळें जें कितें हिंगा घडटा आमच्या गोंयांत तें आमकां सगळ्यांक कळटा. पूण सुरू करचे आदीं हांव एक विनंती करतलो. स्पेशली आतां जें कितें घडलां वो आमच्या चॅनलाचेर तावन एक धाकटोसो कुडको काडून तुमच्या मदल्या एक टी व्ही चॅनलान वायरल केलो. पूण ताका जे कॅप्शन्स दिल्या दे आर डिस्टर्बींग. आमकां विचारूंकूय बीन ना. आमचे जरी तर स्टेटमेंट जाय जाल्यार आमी सदांच उक्त्या मनाचे, तुमकां केद्याय वेळार तुमी जरी तर मागलें जाल्यार आमी उलयतात. पूण आमच्या चॅनलाचेर जें आहा तें सगळ्यांक पब्लिकली उजार करतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमकांय बीन तुमची एज फार एज जर्नलिजम इज कन्सर्न एथिक्स आसा. ती एथिक्स सगळ्यांनी तुमी सांबाळची ही आमची विनंती. तर आनीक एक फावटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, तुमी आयल्यात देखून ह्या वेळार. आनीक जें कितें आतां ह्या दिसांनी घडलां, जो स्टेटमेंट आमच्या पात्रोण, आमचे हे फिरगोजेचो पात्रोण सान फ्रांसीस शावेर आनी गोंयांत सान फ्रांसीस शावेराक भेटयल्ली पयली इगर्ज आमची चिखलेची. देखून जे आमच्या पात्रोणाचेर वो सान फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब ताचेर आड जे कमेंट्स केले, जी उतरां उलयलीं, ती आमकां दूख दितात. जरूय कोणेंय कितें उलयलें जाल्यार आमचो सांत धाकटो जायना, वो कोणाचोच देव धाकटो जायना. देवाक प्रोटेक्ट करपाक आमची गरज ना, आमकां देवाची गरज आसा. देव आमकां प्रोटेक्ट करता. पूण तरी आसतना आतां हे इन्सिडेंट परतून परतून जावपाक लागल्या, देखून आमकां आतां उलोवपाक पडटा. नाजाल्यार आमी हेजेर खरेपणी उलोवपाचें पासून न्हू, हें चलता ताचेर फाटल्यान जो बॅकग्रावंड आहा थिंगा आमकां एक उक्तें जाता तें हें कोण तरी आपणाच्या पॉलिटिकल फायद्याक पासत हो एक डिवायड घालपाक सोदता आमच्या गोंयकारां मदें. गोंयकारां मदें हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम आनी बकरून आतां ह्या इन्सिडेंटान फाटलीं एक वर्सभर हें चालूच आसा. जरूय गोंयकार हेका आजून पासून बळी पडना. देखून सगळ्या गोंयकारांक म्हजी शाबासकी, जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुस्लीम, आमी ह्या षडयंत्राक आजून पासून बळी पडूंक ना. आनीक आतां जे भाशेन आमचे गोंयकार उलयतात, हांव म्हणना कॅथलिक्सूच भायर सरल्या, वो हिंदूच भायर सरल्या, वो मुस्लीम भायर सरल्या, सगळे गोंयकार आयज रस्त्यार आयिल्लो आसा. कित्याक आमकां परतून परतून रस्त्यार येवपाक पडटा? जाल्यार हें जें षडयंत्र चल्ललें आसा फाटल्यान, हें षडयंत्र बंद जावपाक जाय. आतां तरी जाणा जावचें की गोंयकार एक आसा आनी आमच्या धर्मभेद घालून आमकां डिवायड करपाक कोणाच्यानूच जायना. तो मागीर भायलो जावं भितरलो जावं, कोण ताचो पॉलिटिकल फायदो काडूंक सोदता जावं, वो कोणाक हाडलेले आसात आमचे मदें हो डिवायड घालपाक, कितेंय जावं, आमी गोंयकार आमचे मदें डिविजन घालपाचें ना धर्माक लागून. देखून आयज ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक आहा. बकरून आमचे विचून काडलेले आसा तांकां ही जबाबदारी आहा. आनी आमकां दिसलें आमचो विचून काडलेलो जो MLA आसा तो खंय तरी बेजबाबदार जालो. आनी बेजबाबदारी न्हूच फकत इतली ओगी रावपाचें इतलेंच न्हू, पूण ताच्या उपरांत जें कितें तो मिस्टर गौतम खट्टर उलयल्लो ताका ताणें एंडोर्समेंटूय दिलो आनी हाचो आमी खर निशेध करता. आनी आमचो MLA असो, आमचो MLA म्हणल्यार ही इज रिप्रेझेंटींग अस एट द असेंब्ली.
तो जेन्ना उलयता एज MLA ऑफ दाबोली जाल्यार ही इज टॉकिंग फॉर अस. आनीक आमी जें कितें तो उलयला ते माचयेर, आनीक गौतम खट्टर हो सांव फ्रांसीस शावेराचेर गोंयच्या साहेबाचेर आड उलयला, ताका एक एन्डोर्समेंट कसो ताणें दिला हाचो आमी खर निशेध करता. आनी जें तेणें केल्लें आसा तें तेणें विड्रॉ करपाक जाय. हो स्टेटमेंट खट्टराचो एक स्टेटमेंट आमकां दुखवलेलो आसा, जाल्यार दुसरे वाटेन आमचो आमदार जरी तो हे भाशेन उलयता आनी ताका प्रोटेक्ट करता त्या वेळार, जाल्यार ताचेरूय बीन आमकां दूख भोगलेली आसा. देखून आमी मागता आमच्या MLA हे फाटीं घेवचें जी स्टेटमेंट केला. Sorry at all. If that sorry was accepted, I would not have made a statement about our MLA. हांव तेजेर आड दुसऱ्या तेंचेर हांव आड उलोवंक ना. फकत आमचो मोविन गुदिनो आमचो आमदार. आय एम ऑल्सो वोटर ओवर हियर. सो सगळे वोटर आहा ताका रायट आहा आपल्या MLAचेर. आनी ह्या पासत ती सॉरी जी म्हणल्यार जशें शोगनान सांगला, आफ्टर सगळो बोवाळ जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट भायर सरपाक लागले, मागीर तुमी एक एकलो गलींतलो भायर सरता आनी कंडेम करता आनी तितून कंडेमनेशन ना. आनीक हे दोन तोंडाचे मालणा भाशेन जालें. आयज तूं एक उलयता, फाल्यां दुसरें उलयता. यू हॅव टू स्टीक टू वॉट यू आर सेयींग. इफ ताका जरी तर दिसलेलें की खट्टरजी म्हणटा तो सारकें उलयल्लो आनी आमकां शिकोवपाक येयला आनी समथींग दॅट वॉज डन रॉंग बाय पक्ष म्हणलेलें, म्हाका समजोंक ना वेदर ही इज रिफरिंग टू पॉलिटिकल पक्ष ऑर सम अदर पक्ष. खंयचे पक्ष ते खबर ना, तें तेणें म्हणलेलें ना. पूण जरी तर इफ ही इज रिफरिंग टू पॉलिटिकल पक्ष, हेजेर इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर की तें जाल्यार तुमकां फकत इलेक्शनाचेंच पडलां. आयज जे नारी शक्ती आनी एकूच जे आतां प्रोटेस्ट चल्लेले आहा तेंच पडलेलें आहा, ओन्ली इलेक्शन. आनी द रियल इश्यूज दॅट आर दे आतां 39A आमचें गोंय पाड घालीत आहा. आनी आमच्या हिंगा चिखले दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजर पाड पडलेलें आहा आनी तितून भितर आमचो MLA आहा, खंय आहा न्हिदलेलो आहा दिसती पडना, ऑर ही इज प्रमोटींग इट. आय एम क्वेश्चनिंग. आयज जे आमकां वॉटर कॉन्टॅमिनेशन जाल्लें आहा, जावं प्रभू वायलेटा आनी आतां न्यू कॉमेर्स जाल्लें आतां तास्तू म्हणलेलें, हे सगळे आनी प्लस आमचें जे पेट्रोल लिकेज जाल्ली, आमचे ग्रावंड वॉटर एक्विफर्स आर डिस्ट्रॉयड. हॅज द MLA इवन स्पोकन वन्स? कितें घेयला, एक्शन घेयला? कांयच घेवंक ना. सो असल्या संदर्भान हांव पळयता तें हे जर स्टेटमेंट ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. ओके, आतां सगळे जे प्रोटेस्ट भायर सरले, इट इज नॉट जस्ट कॅथलीक प्रोटेस्ट. गोंयकार आयज उठलेलो आहा आनी ह्या पासत आयज मोविन गुदीन आनी ताजे बरोबर दुसरे आहा ते भियेल्ले आहा अशें म्हाका दिसता, आनी भियोन हे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा. ना जाल्यार हे सगळे ऑल द MLAs एंड मिनिस्टर्स आयज जे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा ते पयले कित्याक येवंक ना? शोगनान विचारला ते भाशेन. यूथ इज आस्किंग दॅट क्वेश्चन. आतां कोणाक दाखोवपाक कोत्ता? आमकां दाखोवपाक कोत्ता. सो इट इज व्हेरी क्लियर फॉर अस की आतां ही जी क्रोकोडायल टियर्स जी शेड केल्ली आहा, इट इज ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. एपीज करपाक. ओके, पयलीं दाखोवपाक गडे ट्राय केलें हांव उमक्या धर्माचो मनीस, आनीक जी उतरां उलयलें ती तुमी आयकल्या, तुमचे कडेन आहा. आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट दॅट. तितूंतल्यान सान इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर वेर ही इज हेडिंग टू. तो कोणाक नाडपाक सोदता, कोणाक भुलोवपाक सोदता. ओके, आनी म्हणलेलें आहा, यू कॅन फूल सम पीपल फॉर सम टायम, यू कॅन फूल सम पीपल ऑल द टायम, बट यू कॅनॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. आतां हो वेळ आयला सगळ्या गोंयकारांनी समजूंक, हे आमचे जे आतां जे पॉलिटिशियन आहा जाणी गोंयचे पाड घायला, पाड घालीत आहा. आयचो सरकार हे पाड घालीत आसा आनी आमचो निशेध जो आहा तो हे जे पाड घालता तेजेर. आमचो धर्म राखपाक आमी आयज हिंगा उलोवपाची गरज ना, आमच्या धर्माक गरज ना आमी टू बी द डिफेंडर्स ऑफ फेथ. ओके, आमचे सांत आहा तांकां, सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयच्या साहेबाक आमची गरज ना टू डिफेंड हीम. तो तेज्या हेजेर सांत, आमची ताका गरज ना, आमकां तेजी गरज आहा एज अ इंटरसेसर फॉर अस. म्हणटच आमचें हें युद्ध जें आहा, ही लढाई जी आहा ही धर्माची न्हू. आमी सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, गोंयकार सगळे एक. पूण आयज जे आमचें गोंयचें पाड जाल्लें आहा तातूंतलें एटेन्शन कुशीन काडपाक ह्यो वस्तू चल्लेल्यो आहा. एकल्याक कोणाक हाडटा, मदें आमचो तो वेलिंगकराक हाडलेलो, आतां वेलिंगकराक गोंयच्या साहेबाचें टॉपीक कुशीन काडून मराठी दिल्ली आहा. एक एक टॉपीक वयर काडीत आहात. हें गोंयकारांनी आयज समजल्लें आहा. सगलो गोंयकार म्हाका दिसता आयज हें समजलेलो आहा की हे जे एक भायर सरता हे धर्माच्या मोगान न्हू,
देवाच्या मोगान न्हू, खंयच्या सांताच्या मोगान न्हू, खंयच्या महाराजाच्या मोगान न्हू, पण आपणाचे जो फायदो आहा पॉलिटिकल फायदो, आनी पॉलिटिकल फायदो घेवपाक फकत तांकां डिवायड करपाक जाय, आनी द डिविजन करपाक हो आख्खो प्रयत्न चल्लेलो आहा. सगळ्या गोंयकारांक म्हजो सलाम, हिंदुआंक तशेंच कॅथलिकांक तशेंच मुसलमानांक, की आमी असल्या मनशांक जावं आमच्या आमदार मंत्र्यांक, आमच्या सरकाराक वो जे कोण फायदो काडपाक सोदता तांकां आमी वी हॅव नॉट अलाउड देम टू पूट दीस आमचे भितर ही झगडी करपाक आमी दिवंक ना. देखून सगळ्या गोंयकारांक म्हजे सलाम, आनी सगळ्या गोंयकारांनी चतूर रावचें. इसली हे बेबे एक एकलो वयर चडटा आनी आमचे मदें फुटी घालपाक सोदता तांकां आमी फुटी घालपाक दिवचे ना. आजून पासून आमी सायलंट आहा, ओगी आहा, पासेंस काडून आहा. पासेंस आमचें पिड्ड्यार कोन्न नाका. सरकारा लागीं मागता, आमचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आमचें म्हणल्यार गोंयकारांचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आनीक सोंसूंक जायना. इनाफ इज इनाफ. सद्याक आतां तांकां भायर उडोवपाचें ऑर कितें म्हणलां तें सोशली बॉयकॉट करतले, हे म्हाका दिसता शूड बी इंडिविज्युअल स्टेटमेंट ऑर इंडिविज्युअल डिसिजन. हेजेर आमी एज एन ऑर्गनायजेशन ऑर एज अ पॅरीश हेजेर आमी केन्नाच कोणूय पॅरिशनरांक पासून सांगचें ना बॉयकॉट कर म्हूण. पूण आमच्या पॅरिशनराक आमी सांगतले जें कितें घडटा तेजेर मातशें नियाळ करात, सारकें पळयात, अंडरस्टँड जावात, आनी अकॉर्डिंगली जेन्ना वोट मारपाक जाय नोबडी शूड इन्फ्लुएन्स इट, नायदर द रिलिजियस लिडर्स नॉर द सोशल लिडर्स नॉर एनी एसोसिएशन. लोकांचें मत मारपाचें आहा तें आमी इन्फ्लुएन्स करपाक जायना. पूण जें कितें रॉंग आहा तें आमी कंडेम करपाक जाय, बिकॉज जें रॉंग पब्लिकली केल्लें आहा तें आमी प्रायवेटली येवन कंडेम केल्यार जायना. जे पब्लिकली केला ते पब्लिकली कंडेम करपाक जाय. ह्या पासत हांवें ते पब्लिकली कंडेम केला बिकॉज इट इज क्रिएटींग एक डिफरंट टायप ऑफ सिट्युएशन फॉर यंग पीपल. आयज आमचे यंग लोक यूथ आहा तांकां दिसता ना दॅट इज ओके वॉट दीस मिनिस्टर इज डुईंग इज ओके. ह्या वाटेन राव की आपण नांव आहा तें कॅथलीक, पूण दुसऱ्या वाटेन तूं सगल्याकूच उडी मारता, मोदें तूं न्हेसता एके भाशेन, मोदें तूं पुजा कोत्ता म्हूण दाखयता, इनफॅक्ट दुसऱ्या धर्माक भश्टायता. पूण हेजेर जर तर आमी कांयच उलयना जाल्यार आमचे यूथ आहा, भुरगे आहा ते समजतले की इन आर रिलिजन दॅट इज ओके बट इट इज नॉट ओके. आनी ह्या पासत हो स्टेटमेंट हो एक सॉर्ट ऑफ अ बॉडी मारची पडली ती हांवें पब्लिकली मारल्या त्या कारणाक लागून. मॉविन गुदिनाक सकयल उडोवपाक लागून न्हू, आय हॅव नथींग अगेन्स्ट मिस्टर मॉविन गुदिनो, पण आता जे करीत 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 आयले आहा ते अशेंच चालूच आहा एंड इट इज बींग रिपिटेड. हे फकत हे पावटीक न्हू, हेज्यावन पयलीं जायते पावटी केला, आमी ओगी रावल्या. एंड द यूथ हॅव क्वेश्चन्ड अस वाय चर्च इज नॉट टॉकिंग अगेन्स्ट इट, वाय चर्च इज नॉट कॉलिंग द अटेन्शन. तेकाच व्हरून तिका मुखार कित्याक बसयता, तेका कित्याक हें करता, वीच द यूथ हॅव टू नो चर्च इज नॉट एक्सेप्टिंग इट. वॉट इज रॉंग आनी पब्लिकली जें कितें रॉंग केल्लें आहा तेका पब्लीक कंडेमनेशन आसपाक जाय. दॅट इज वॉट आय हॅव डन. एक्शन आनी हें तें म्हाका दिसता हें रिलेटेड ना. पयले सुवातेर जशें आतां एडवोकेट रिझेरियान म्हणलां, तो इन्सिडेंट आनी हो इन्सिडेंट प्लीज डोंट कंपेर. आनीक इवन आतां पोतून एक एकलो थिंगा हेजेर मिडियाचेर उलयता आनी पोतून म्हजें नांव काडटा. आय हॅव अ सिरियस ऑब्जेक्शन टू दॅट बिकॉज दीज आर टोटली टू डिफरंट केसीस. आनीक म्हजी केस आहा तितून ऑलरेडी हाय कोर्टान ऑर्डर दिली, तुमी ती घेवन वाचची, लोकांकूय धाडची. ही शट, केस इज शट. तेजेर हांव मुद्दम कित्याक उलोवंक ना, म्हाका तेजो आनीक एक वर्ड चडोवपाक नाका आसलें. पूण कोर्टान जें कितें काय बरी ऑर्डर दिल्ली आहा तितून ती वाचीत जाल्यार तुमकां कळटलें वेर एक्झॅक्टली लायज द डेविल. पूण हांव तें कंपेर करपाक सोदना. म्हाका बेगीन ते अरेस्ट करपाक येयलो. म्हाका पयलीं सद्याक अरेस्ट करूंक ना. ओके, तेंय बीन मातशें क्लॅरिफाय कोत्ता हांव, कित्याक पोत्तून तेंच उलयता. फादर बॉलमॅक्साक रोखडोच अरेस्ट केल्लो, रोखडेंच हें केल्लें ना, म्हाका अरेस्ट करूं ना. म्हाका बेलूय बीन मेळ्ळली, एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळली. आनीक रोखडीच केस जावन हायकोर्टान ती काडली आनी कॉश केली, भायर उडयली. म्हणटच हे दोन कंपेर करप म्हाका दिसता सारकें न्हू. That last year, in the year, you will recollect
that last year, in the year 2025, a cabinet minister from Madhya Pradesh had referred to a decorated Indian Army officer who led the Operation Sindoor, Colonel Sophia Qureshi, as a sister of terrorists. It was a very sad day for the country, and this statement was even condemned by the highest court of India. Today, we are gathered here to condemn a similar remark against our Saint Francis Xavier, who is the most revered and a beloved saint of Goa. He is also the spiritual patron of our Chikari church, which is the Saint Francis Xavier Church. It pains us more because as Goans, we revere Saint Francis Xavier for a very different reason. Because he is a protector of Goa and a uniter of Goa, as his decennial expositions draw pilgrims from across religions from all over the world. We strongly feel that the remarks made were vile, bitter, and gutter level and clearly motivated towards a divisive society. Also, the fact that such remarks were made under the open patronage and deliberate complacency of three sitting MLAs of the Murmugaon Taluka is something that we as citizens should not overlook. Our endeavor today, led by our parish priest, Reverend Dr. Bolmex Pereira, is to save society from such aggression, and we welcome you and look forward to an engaging session. आनीक हांव पॅरिशनर ह्या फिरगोजेचो म्हाका बाल्टिमोर ह्या इगोजे दिला आय वॉज बॉर्न इन दीस विलेज आय वॉज बॅप्टायज्ड हियर इन सेंट फ्रांसीस झेवियर्स चर्च आनीक आमी भुरग्या बरोबर सो वाडला आनी 3 तारीख फेस्त येता म्हणल्यार आमची सारकी उमेद कित्याक धाकलो आसतना म्हाका एकूच शर्ट मेळटालो वर्साक डॅडी दितालो ते जाल्यार गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक सो आय एम इमोशनली टच टू दीस फिस्ट एंड इमोशनली टच टू द सेंट आनी जेन्ना आमचे काडी सारके कोणाक तेकोन आहा तेका कितें म्हणलें जाल्यार आमची काळजां दूख जाता आनीक भोव करून आतां आमच्या घरांत केन्ना झगडीं जाता आमचे गोंयकार आमकां केन्ना कितें म्हणटाय गोर म्हणल्यार हांव गोंयची खबर करता जेन्ना आमकां कितें म्हणलें जाल्यार आमी ओके म्हणटाय घरांतू झगडीं जाल्या आतां हो कोण शेजारी हो भायलो पयसुल्लो कोण येता आनी आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट करता एंड विदावट एनी प्रॉपर नॉलेज कितली स्टेटमेंट आहा तेजे ओल्ड व्हिडिओ पळयले कसले कसले उतराक आयले तेणें कसले कसले इन्सिडंट जे गोंयांत जावंकूच नाय केन्ना हिस्ट्री ताका खबर ना तरी पूण तो व्हिडिओ करता कित्याक फकत तांकां ते थोडे व्ह्यूज एक्स्ट्रा मेळटाय आनी पयशे चड मेळटाय म्हणून घोडे कोत्ता आसतले पूण तो येयलो भायलो उलयलो गेलो आमच्या गोंयकारांनी जेणे हाडलेले ताका ते तेजी स्पीच एप्रिशिएट कोत्ताय हांव भुरगेपणासून आयज पासून एक पासून गणेश चतुर्थी चुकोवंक ना आमगेल्या हिंदूच्या घरांनी हांव वयता एवरी गणेश चतुर्थी तेंच्या बरा विसर्जन आमी नाचतले पासून सो दीस इज वॉट रिलेशन इज देर बिटवीन डिफरंट रिलिजन्स आमी मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव पळयनाय गोंयकार सगळे फेस्तांक आनीक कितें आहा तेन्ना एकामेकागेर वयताय बट दीस इज क्रिएटींग डिविजन अमंग अस स्पेशली सेंट फ्रांसीस झेवियर टच करप म्हणजे फकत क्रिस्तांवाचे सेंटिमेंट्स दुखनाय हिंदू भाव भयणा मुस्लीम भाव भयणा सगळ्यांचे सेंटिमेंट्स दुखताय कित्याक डिसेंबरान तुमी फेस्ताक पळयला ओल्ड गोवा लाखांनी लोक येता सो दे हॅव हर्ट ईच एंड एवरी गोवन एंड वी कंडेम दीस आनी स्पेशली आय कंडेम ऑल द 3 MLAs who were present on the stage तांकां वोट फकत एकूच सायडीनच्यान पडोन जिखनाय मे बी दे हॅड टॉट की तिंगा स्टेजीर उलयले कोणाक कळपाना टुडे इज सोशल मिडिया वर्ल्ड सो सगळ्यांक कळ्ळें आनी तेंचे व्हिडिओय भायर सरले आनी सगळ्यांक कोण कितें उलयलें तें कळ्ळें सो हांव मागता तुमी फकत वोट मागता तेन्ना आमचे बगले येताय आनी मागीर दुसरे विसरताय सगळे लोकांक सो डोंट एक्ट एज अ इंडिविज्युअल तुगे पर्सनल कितें तें तुमी दवराय पूण सगळे तुजे वोटर आहाय तांकां इक्वली मान दियाय ईच पर्सन आमचे कॉन्स्टिट्यूशन दिता आमकां रायट ऑफ फ्रीडम ऑफ
आमचे हे देव मानपाक. सो आमी खंयचोय धर्म जावं केन्ना तांकां हर्ट करचें न्हय. आनीक तिगूय MLA कडेन मागता तुमी ऑलरेडी आपणाचे स्टेटमेंट दिला, सेंटिमेंट्स हर्ट जाला म्हूण. पूण जें कितें तुमी स्टेटमेंट केलां आदी तें तुमी परत घेवचें आनीक फेर एंड जस्ट तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावन जाय ते सारके लॉआ प्रमाणे तांकां शिक्षा फाव करची. Administration of this parish and the president of the Chikalim Youth Farmers Club. जेन्ना सोशल मिडियार ही पयली पावट व्हिडिओ पळयलो गौतम खट्टर नांव केन्नाच आयकूंक ना. खूब दुखावलें कित्याक तो जे परी उलयलो आमच्या सांताचे परवी म्हाजेच न्हू कोण पळयलो तितल्यांचें रगत शिजलें तो कितें उलयलो म्हूण. हांव तेजेर आनी कांयच उलोवपाक सोदना कित्याक असले जायते लोक येताय उलयताय आनी वयताय. सगल्यांक जर आमी घास दिवपाक गेल्यार कांय फायदो ना कित्याक आमचो सांत केन्ना ल्हान जावचें ना तेजे थ्रू. बट म्हाजो फर्स्ट क्वेश्चन इज टू द ऑर्गनायझर्स. हे गौतम खट्टरान सोशल मिडियाचेर आख्खे सोशल मिडिया तेजी हेच हा हेट स्पिचीज आहा जाल्यार तुमचे असले पवित्र दीस जो दीस आलो सेलिब्रेशन आलो येदो व्हडलो उत्सव केलो तुमी जाल्यार असल्या मनशाक तुमी ते चीफ गेस्ट ओ स्पिकर म्हूण हाडटाय म्हणल्यार तुमचें मौन हुया. जो मनीस लोकांच्या तोकलेनी पॉयझन घालता ते तुमकां त्या मनशाक गोंयान हाडून व्हडलो वाकाडून ताका प्लॅटफॉर्म दिवन उलोवपाक तुमकां ते येता आनी तुमी म्हणटाय लायक वी डिडंट न्यू वॉट ही वॉज स्पिकींग. वॉट रिसर्च डीड यू ऑल डू बिफोर ब्रिंगींग हिम टू गोवा? Did you all wanted to have the law and order situation? Was it this planned in your head? I think first the organizer should be more responsible because knowingly, it is not the first time he has spoken. Knowingly on social media, all his handles, he has been speaking this venom. He has been instigating people, and still you all gave him a platform to speak more. So first, the inquiry should be done on the organizers. What was their intention to bring him over here? Was he a paid celebrity to create this situation over here, or it was a coincidence? But I don't feel, knowing he has a past of speaking this, I don't think at all this was a coincidence. Again I say I don't want to speak about that person. My second what amka chot dukawla te as amcho amdar, end of his speaking and magir amcho amdar gelo ulaylo आणि तो ताका जस्टिफाय कोत्ता की ते ह्या रिजनाक लागून त्या रिजनाक लागून तेणे इश्यू उलयला म्हूण. म्हणल्यार तूं ताका आनी उत्सव करता कितें बाबा तूं आनी उलय म्हणून. वेन यू डिडंट कंडेम्ड वॉट ही स्पोक. तुका रेस्पेद आसपाचो जाल्यार तूं ते 3 आमदार आसलेले थिंगा एनीबडी कोणें ताका स्टॉप केलो जाल्यार जेन्ना मवीन गुदिनो कंडेम केलो स्टेटमेंट, वॉट इज सेड इन हीज स्टेटमेंट, वी ट्राय टू स्टॉप हिम आणि बिकॉज टू ऑर्डर द लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आम्ही वी डिडंट डू अ फोर्सफुल स्टॉप करूं ना. हांव म्हणूंक सोदता 80% तरी लोक थिंगा आसलेलो न्हू तो तुका एप्रिशिएट करतालो कित्याक आमचे गोंयकार लोक हे रिलिजनाचे पॉलिटिक्सान केन्ना पडना. ते तुका एप्रिशिएट करता. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन इनडायरेक्टली तुवें करपाक ट्राय केलें ते दिसता कित्याक तूं उलयलो जी तुवें ताका आनी 2 उतरां म्हणली ताका आनी वाकाणलो तुवें तो कित्याक उलयलो सो तुवें थिंगा लॉ अँड सिच्युएशन करपाक ट्राय करतालो काय तूं? हेच म्हाजें हें आहा. सेकेंडली इतले दीस वाय इज नाव एवरी मिनिस्टर दाजी सलकार संकल्प or Mavin Govidino, who was present at the situation, is condemning now. Why is that later on? Why was not that done before? Why only people had to protest and then only this clarification came from you all that you all are sorry for what you have sent? So I really feel आम्ही ते थोडे आमदार आले स्टेजीर तेमी देवाक पासून विकला. सो तांकां देवाचें आनी कांय ना, तांकां फकत लोक जाय फकत आपली पॉलिटिक्स मायलेज घेवपाक. सो मे बी त्या रिजना लागून तेमी सगळ्यांक लोकांक हॅपी करपा लागून तेय योगी रावल्यान आपूण बिकॉज त्या जेशी बसलेले स्टेजीर ते सगळे रिलॅक्स्ड आसलेले, कोणाकूय दिसूना वायट दूख दिसना. सो हो म्हाजो निशेध जे कितें ते उलयल्या ते. आनी येस दे हॅव टू कम एंड अपॉलोजायज. If they apologize, that would be really grateful because they as a leading members of the parliament, we respect them. They have to be an example. हेच करून आमी फाटीत वयतले, मुखार केन्ना पावतले. as youth
दुसरे देश मुखार पावले आनी आमी अजूनय रिलिजनाचेरूच पॉलिटिक्स करताय, डिफरन्शिएट तेच करीत हाय. जाय हें स्टॉप जावपा जाय. आमकां परतून परतून हे रस्त्यार येवपाचे आमकां उमेद ना. थँक्यू. Assistant Secretary, Parish Pastoral Council, Chikalim. आमी सगळे एकठांय जाल्यार हो इन्सिडेंट जो घडलो तिलक मैदानाचेर ताका कंडेम करपाक. ना ह्या इन्सिडंटान तीन आसाय. पयलो पार्ट म्हणल्यार तो ऑर्गनायझर्स, दुसरो पार्ट स्पिकर्स आनी तिसरी पार्ट पीपल हू वर प्रेजेंट टू लिसन टू द स्पीकर. ना फर्स्ट पार्ट गोइंग टू ऑर्गनायझर्स. ना ऑर्गनायझर्स आर बीग रोल. आमी जायते इव्हेंट आमी करता तेन्ना आमी प्लॅन करता आनी जेन्ना प्लॅन करता तेन्ना बारीकसायेन तो स्पिकर उंच गावचो, ताजे बॅकग्रावंड कितें हें आमी नोट करून आमी मुखार हाडटा. तर ह्या ऑर्गनायझरांनी सॉरी म्हणलां. इज इट इनफ? Is it enough? We have to go one step further, cooperate with the police authorities and tell them all the details of the event. Then only it will be a help for the police and for the public also. Now regarding speaker, I don't have to tell. It is viral. What he has spoken, I don't want to repeat it. So third, I'll come to the people who were present on the dais. Now, people on the dais were 3 MLAs. One of them was a minister. आता कितें जाता, जेन्ना लोकांनी कितें म्हणू हांगा तितलें दूख लागना, पूण आमचोच MLA दाबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सीचो, आमचो आमदार, आमचो मिनिस्टर जेन्ना तो उलयता आनी ताचे लास्ट स्पिचीन तो ताका एंडोर्स करता, फादरान बॉलबसान सांगलें तशें, तें आमकां दुखवलें. आनी आमी मागता, आमी सगळीं मागता की मोविन गुदिनो प्लीज विड्रॉ युअर स्टेटमेंट आनी हो स्टेटमेंट विड्रॉ करून आमकां फुडली पाथ दाखय. हेजी हो कंडेम कर, हो इन्सिडंट कंडेम कर. दॅट विल बी बेस्ट पार्ट ऑन यू कंडेम द इन्सिडंट, विड्रॉ युअर स्टेटमेंट, कंडेम द इन्सिडंट and give us trust so that we can go a step further and continue with our life. Thank you. I am Advocate Hizaria Pashiko and a member of Chikalim Youth Farmers Club. So I've observed that whenever there is a derogatory statement made in public or whenever there is a hate speech, okay, there is this portion of media and public that will always try to recall Father Bolmax's issue up. So this is unfair and also misleading because it does not reflect to the exact or the issue that is in place, and it tries to create confusion right here. So as of Father Bolmax's statement that he had made, it was respectfully made, and it was with appreciation, and as of what it did not have any derogative statement. As of what we have, the second part of the statement that was made earlier, it was more of Father Bolmax's opinion, and opinion should be acknowledged as fundamentals of freedom of expression as citizens of India. Okay, that comes under Article 19, as well you know. And it is also to be noted that this is a judgment. This is not me speaking. So the High Court of the Honorable High Court of Goa, it has stated very clearly, and after very crucially examining the case that was before it, it has stated that there were no derogatory statement made by Father Bolmax, and it has quashed the FIR against Father Bolmax, stating that it did not find any constitute of derogative statement. So this has established Father Bolmax's innocence, and it has also affirmed that there were no wrongdoings, and it is not me speaking, it is clearly the judgment. If you want, you can read it, it's available everywhere. So we would humbly request the sections of media and public very respectfully that do not try to refrain from invoking Father Bolmax's name whenever there is a genuine case of public hate speech or derogative statement, because firstly it misleads from the actual issue, and it also causes harm to the individual whose name has already been cleared legally and conclusively has been invicted. So let's try to protect that, and also urging all the stakeholders to uphold
fairness, accuracy, and responsibility in public discourse, and to respect the findings that have been put forth by the Honorable High Court. Thank you.